धन्वंतरी जयंती धनत्रयोदशी सगळ्यात पहिल्यात पहिले धन्वंतरी जयंतीचो तुमकां सगळ्यांना खूब खूब शुभेच्छा। धन्वंतरी ही आरोग्याची देवता आसा आणि आरोग्यम धनसंपदा। आज धन्वंतरीचे पूजन करचे आणि पूर्ण वर्षभर आपल्या आरोग्यदायी मागणी करची असं सातत्यात, म्हणजे हा सकाळी फुडें धन्वंतरीचे पूजन करून आयला, परत बंगल्यारूय माझ्या धन्वंतरीचे पूजन आसा। प्रत्येकान आपल्या घरात धन्वंतरीचे पूजन, कारण तशी पळोवंक वचत जाल्यार आमी म्हणटा दिवाळेची सुरवात नरकासुरापासून, नरकासुरापासून न्ही, दिवाळेची सुरवात धन्वंतरी पुजनांतल्यान जाता। आणि म्हाका दिसता त्याच धर्तीचेर सगळ्यांनी धन्वंतरी पुजन करचें। कौठिल्य लेखा भवन हाच्या उक्तावणाच्या कार्यक्रमांत आमचे मदीं आसात आमचे पर्यटन मंत्री आणि हांगासले स्थानीक आमदार बाब रोहन खंवटे, नुकतेच आमच्या मदीं पावल्ले पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर बाब निलेश काब्राल, आमदार बाब रेजिनाल्ड, प्रिंसिपल सेक्रेटरी फायनान्स आमचो कांडावळू, त्याचबरोबर डायरेक्टर दिलीप उमरसकर, आमचे सरपंच झेड पी, समोर आशिले आमचे एम डी जी एस आय डी सी बाब हरीश अडकोणकर, ह्या बिल्डिंगेच्या खातीर आमचो मॅनेजर म्हणून काम पळयले बाब संदीप, डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्सचे डेप्युटी डायरेक्टर्स आणि एन्टायर सगळो स्टाफ, त्याचबरोबर आमचो कन्सल्टंट चिराग जैन हांगासर आसा, आमचे कॉन्ट्रॅक्टर्स ह्या कंप्लीट प्रोजेक्ट ज्यांच्यांनी रिकॉर्ड टायमान कंप्लीट केला, इतक्या रिकॉर्ड टायमान कंप्लीट जायना ताज्या खातीरय जातात ताळयो मारा। अडीच वर्सांच्या भितर पुराय बिल्डींग कंप्लीट करून हँड ओवर करप, म्हणजे इतक्या रिकॉर्ड टायमाच्या भितर येदी व्हडली बिल्डींग, इट इज अप्रॉक्सिमेटली 5,300 स्क्वेअर मिटर ह्या बिल्डिंगेचो कंप्लीट आवाको आसा। आणि अगेन म्हणजे 44 करोड्स ऑफ रुपीज आम्ही ह्या बिल्डिंगे खातीर स्पेंड केल्या। म्हाका दिसता हांगासर काम करपी डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स पासून तो लास्ट एम टी एस म्हणून पियून आसपी सुद्दां आज सगळ्यांत चड खूश आसतलो की आपल्याक एक प्रशस्त अशा इमारतींत येयले आसा काय ना, आसा जाल्यार नेटान ताळयो मारा न्ही तर त्यो हांवें सांगचें पडटा। सातत्यात सरकारांत आमी बरें एनवायरमेंट दिवचें काम करपाक आणि त्या बऱ्या एनवायरमेंटांत काम करपाकूय खूब बरें दिसता। आणि त्याच धर्तीचेर आम्ही नवीन वास्तूत, म्हणजे आत्ता जुन्या अकाउंट्स बिल्डिंगेचे काणी तुमकां सांगली, जी बिल्डींग गेली म्हाका दिसता तशी पळोवंक वचत जाल्यार 150 ते 200 वर्सां जुनी आसतली, 450 वर्सां जुनी आसा बिल्डींग, म्हणजे तेजी तिजोरी अजून ओपन करपाची आसा। ओके, तेजी तिजोरी आतां कमिटी ऑलरेडी काढल्या, डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स, फायनान्स सेक्रेटरी आणि एक दोग चोग जाण घालून जुनी तिजोरी आसा आमच्या कडेन थंयसर, ती ओपनूय करपाची आहा, ती आजुनूय ओपन करूंक नाशिल्ली, सो उमरसकरान ऑलरेडी कमिटी काडून एप्रुवलाक घातल्या तिची तिजोरी केन्ना तरी ओपन जातली। आमकां फक्त आमी सातत्यात तेणी 450 वर्सां म्हटली आणि ताज्या वयल्यान सांगता आमकां सगळ्या जाणांक याद उरता ती पोर्तुगीजाच्या जुल्मी राजवटीची 450 वर्सांची। पण म्हाका दिसता कौटिल्य चाणक्य ज्यांच्यांनी देशाक अर्थनिती दिली, खऱ्या अर्थात ह्या देशाची अर्थनिती कशी आसची हे जर कोणी सांगले, म्हणजे इकॉनॉमिस्ट आता जाऊ ना, या देशात इकॉनॉमिस्ट जावपाची प्रथा ही म्हणजे हजारांनी वर्षा पहिलीपासून असा। म्हणजे आम्ही पळयता की वेगवेगळ्यो युनिव्हर्सिटीज, ज्यो बिहार उत्तर प्रदेश हांगासर खूब व्हडल्यो युनिव्हर्सिटीज जगाचेर जेन्ना ज्ञानदान केले वतनाशिले, ते ज्ञानदान जे असा हे भारत देशात जाताले आणि भारत देश त्याच्या खातीरच जाणा आशिल्लो। त्याच धर्तीचेर हांव म्हणटा की गोंय बी खंयसर फाटी नाशिल्लें। प्राचीन भारता बरोबर प्राचीन गोंयची वळख ही तितकीच म्हत्वाची आसा आणि प्राचीन गोंयची वळख सांगता आसतना 450 वर्सां पोर्तुगीजांची राजवट न्ही म्हणून हांवें म्हटलें की आयज ह्या बिल्डिंगेंत पावल दवरता आसतना धनत्रयोदशीच्या दिसा आमकां खरें आमी याद जी करपाक जाय ती हांगासली जी राजसत्ता जावन गेली त्या प्रत्येक राजसत्तेची आम्ही याद करप गरजेचे असा। पहिले सातवाहन राजसत्ता, चालुक्य राजसत्ता, कदंब राजसत्ता, विजयनगर राजसत्ता आणि मराठा साम्राज्य, या पाच हातूंतल्यान ताज्या उपरांत पोर्तुगीज आयले आणि खंयतरी 3 तालुक्याचेर त्यांच्यांनी आपले साम्राज्य केले। आणि शेवटी वयता वयता आसतना, म्हणजे शेवटच्या 50 वर्सांत 70 आणि दिवचले तालुक्याच्या ठिकाणी ते पावले, पूर्ण गोंयचेर 450 वर्सां तेची राजसत्ता नाशिल्ली। बार्देस, सालसेत आणि तिसवाडी हे जर 3 तालुके सोडले जाल्यार उरलेल्या हेजेर त्यांच्यांनी फक्त 50 ते 100 वर्सां हाज्या मदींच, त्या ती आमच्या दुसार हे आम्ही मुद्दा म्हणून म्हणला
आणि या बिल्डिंगेक नाव दिता आसतना सुद्दां खंय तरी आमी म्हणटा की प्राचीन गोमंतक हो सगळ्या गोंयकारांच्या समोर येवप, विशेष करून आमच्या यंग जनरेशनाच्या फुडल्यान येवप, 60 वर्सां उपरांत तरी पोर्तुगीजाच्या फाटी वचून हो प्राचीन गोमंतक पळोवप हें खूब गरजेचें आसा. आणि ताकाच लागून आमी म्हणटा तें सातवन ह्या राजसत्तेंत राजमुद्रा कश्यो आशिल्ल्यो आणि खंयच्या पद्दतीन चलताल्यो. 3 दिसांच्या पयलीं 70 हांगासर आमच्या मराठी हांच्या घरांत जोशी हांच्या घरा कडेन काजींनी जवळपास 856 मुद्रा मेळ्ळ्यो. आतां ह्यो मुद्रा पोर्तुगीजांतल्या राजवटीन आशिल्ल्यो ताज्याय फाटल्यो आसतल्यो. ताज्याय फाटल्यो आशिल्ल्यो आमचे मंत्री बाब सुभाष फळदेसाय, हांव बाब महादेव जोशी, विष्णू जोशी हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. आनी कोण जाल्यार लिपोवन दवरता आशिल्लो, पण तेणी कांयच न करता आपल्याक जो खजानो मेळ्ळो त्या 856 मुद्रा सरकारा कडेन तांच्यांनी दिलो ताचें खरोखरूच हांव अभिनंदन करतां. कसलेंच दुमत न दवरता ताणें मेळ्ळो खजानो हो सरकाराचो आसा, तेणी त्यो मुद्रा सरकारा कडेन हँड ओवर केल्यो. हेंच दाखयता की हांगासली रीच कल्चर कितल्या मोठ्या प्रमाणांत आशिल्लो. बरेंच जाण म्हणटात की हें सगळो म्हणजे तुमी तांबडेसुर्लाचें देवूळ पळयल्या उपरांत बऱ्याच जाणांच्या लक्षांत येतलें की कदंब काळ हो हांगासलो सुवर्ण काळ आशिल्लो. त्या काळांत ही पुराय गोंयची म्हणजे आमी म्हणटा की ही गोमंत भुमी एक सुवर्ण काळांतल्यान वयताली. तेज्या वेळारूच म्हणजे पुर्तुगीजांनी हांगासर जें आक्रमण केलें हांगासलें लुटून व्हरपा खातीर आनी बऱ्योचश्यो जरी तेंच्यांनी सोयी सुविधा केल्यो आसत जाल्यार त्यो स्वता खातीर केल्यो. हांव तितूंत वचना, पण परत एकदां सांतवन, चालुक्या, कदंब, विजयनगर आनी मराठा ह्या वेळार जी जी नांवां गांवांक वेगवेगळ्या गांवांक दिल्लीं तीं नांवां विशेष करून आमचो संदीप बाकीचे सगळे जाण हांच्यांनी मेळून त्या कंप्लीट प्रत्येक फ्लोराचेर त्या गांवाचीं नांवां आनी अपभ्रंश जावन ती फुडें कितें जाली त्याय नांवांचो उल्लेख केला. म्हणजे बऱ्याच जाणांक दिसतलें की गोंयांतूय बी नांवां बदलपाचीं आसा काय कितें. आत्तां तरी विचार ना आमचो, पण निश्चीत रित्या म्हणजे जी जी नांवां एक बरेचशे फावटी म्हणजे फॉर एग्जाम्पल हांव म्हज्या शहरा वयल्यान सांगता, सांखळी हें नांव श्रंखलापूर ताचें सांखळीं जालें. म्हणजे अपभ्रंश जावन प्रत्येक फावटी नांव हें बदलत आशिल्लें आनी जी ओरिजिनल नांवां आशिल्लीं त्या प्रत्येक फ्लोराचेर त्या त्या हातूंतल्यान आनी जी ज्या फ्लोराचेर ज्या गांवाचें नांव बरयलां त्या राज सत्तेंत त्या गांवाक म्हत्व आशिल्लें. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल आमी जर म्हटलें तर कदंब राजाच्या काळांत आमची राजधानी जी आशिल्ली ही चंद्रपूर आशिल्ली, म्हणजे आयचें चांदोर आसा. आयजूय बी म्हणजे चांदोरान जर तुमी वचत जाल्यार थंयसर कदंब राजाची राजवट ही कंप्लिटली तुमकां दिसता, पळोवपाक मेळटा. तुमी कदंब काळांतलो उरलेलो महाल जर पळयतले आसत जाल्यार ओल्ड गोवाच्या तुमी पठाराचेर वचत सकयल देंवल्या उपरांत तुमकां आजुनूय व्हडलो राजवाडो जो आसा हो थंयसर पळोवपाक मेळटा. अशा पद्दतीन ह्या प्राचीन गोमंतकाची आशिल्लें परत एकदां याद करपा खातीर कौटिल्य लेखा भवनाच्या निमित्तान म्हाका दिसता गोंयकारांक हाजी एक नव्या हातूंतल्यान परत एकदां निर्माण जातली. हो इतिहास आमच्या फुडार भुरग्यांच्या समोर मांडप हाजी गरज आशिल्ली. कौटिल्य ह्या बिल्डिंगेच्या निमित्तान बरेचशे जाण हांगा येवन पळयल्या उपरांत तो सुद्दां तांकां हांगासर दिसतलो, पळोवपाक मेळटलो. आनी खास करून आमी छत्रपती शिवाजी महाराज हांच्या सयत सोयरोबानाथ आंबिये म्हणजे ज्याचें आमी पेडण्या कॉलेजीक नांव दिलां तें सोयरोबानाथ आंबिये म्हज्या उजव्यांत आसा. आनी दाजी जिवपा दादा केरकर हे डाव्यांत आसा. तांचे दोनूय पोस्टर्स हे दोनूय व्यक्ती सुद्दां गोंया खातीर तितकेच म्हत्वाचे आशिल्ले. गोंयच्या साहित्यीक हातूंतल्यान जर चलन घडणी म्हणजे सोयरोबानाथ आंबिये हांचें खूब मोठें योगदान आसा आनी त्याच हातूंतल्यान घडले जिवपा दादा केरकर हेंचेंय तितकेंच म्हत्व आसा. त्या खातीर गोंयचो इतिहास हो खूब मोठ्या प्रमाणांत समोर येवपाची गरज आसा, लोकां पर्यंत पावपाची गरज आसा. आनी हें सगळें करत आसतना आमी आज आझादीका अमृत कालांतल्यान वता. देशाक 75 वर्सां जालीं स्वतंत्र जावन, फुडल्या 25 वर्सांची वाट आमी पळयता जेन्ना देश 100 वर्सां पुराय करतलो. आनी ह्या विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न साकार करता आसतना माननीय मोदीजी वेगवेगळीं स्वप्नां वेगवेगळ्या राज्याच्या बद्दल पळयल्या. आत्मनिर्भर भारत हें मिशन सुरू करच्या पयलीं क्लीन इंडिया पासून डिजिटल इंडिया पर्यंत, फीट इंडिया पासून स्कील इंडिया पर्यंत
ही सगळी मिशन्स जी सुरू करता आसतना अंत्योदय तत्वावयलो शेवटचो मनीस वो तेजो केंद्रबिंदू आशिल्लो. आमी जर म्हणटा की फीट इंडिया कोणा खातीर, फीट इंडिया आयच्या युवका खातीर, तरणाट्या खातीर, तो फीट उरलोच जाल्यार इंडिया फीट जातली. स्कील इंडिया कोणा खातीर, आयच्या तरणाट्या खातीर, ज्याच्या हाताक काम दिवपाक जाय आसत जाल्यार ताका स्किल्ड करपाची गरज आसली. वेगवेगळ्या पद्दतीचे स्किल्ड, स्किल्ड म्हणजे बऱ्याचशा जाणांक दिसतालें की फक्त आय टी आय वचूनच स्किल्ड करप काय म्हणून ना. आमी म्हणटा ती आय टी आय पासून आय आय टी पर्यंत आसा ताका स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग करप हें तितकें गरजेचें आशिल्लें. अंत्योदय तत्वाचेर उलयता आसतना डिजिटल डिबेटीच्या माध्यमांतल्यान आमी जेका म्हणटा शेवटच्या घटका पर्यंत सरकार पावपाक जाय. जनधन अकाउंटाच्या माध्यमांतल्यान पयलेच फावटी जेन्ना आयुष्यान बँकेन अकाउंटूच ओपन करूं ना त्या मनशाचो अकाउंट बँकेंत ओपन जालो. 40 कोटी लोकांचो अकाउंट पयले फावटी नॅशनलायज बँकेंत जालो. हाज्या पयलीं 40 कोटी म्हणजे 140 कोटीच्या लोकांक 40 कोटी लोक हे बँके कडेन केन्नाच कनेक्ट जावंक नाशिल्ले. येदी व्हडली क्रांती माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी करून हाडली. फक्त अकाउंट ओपन करून दाखोवंक ना. आतांच हांवें म्हटलें की आतां डायरेक्टर ऑफ अकाउंट हुमरस्करान म्हाका सांगलें की डिजिटली म्हणालो बोनस घाल. बऱ्याच जाणांचो बोनस 2 वरांच्या भितर सगळ्यांक दिवाळीचो बोनस मेळटलो. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर ह्याच पद्दतीन म्हणजे सिंगल क्लिकाचेर जनधन अकाउंटाचेर पयशे जवळपास 2-2 हजार रुपया फाटल्या कोविडाच्या काळात 2 फावटी 6-6 हजार रुपया त्यांच्या अकाउंटाचेर ट्रान्सफर केले. आयजूय बी आमचो जो अन्नदाता आसा, शेतकरी जो शेत पिकयता, आमी म्हणटा आमकां गोंयांत ताजी झळ बसना. दर वर्सा कितलेशेच शेतकरी आत्महत्या करता. कित्याक आत्महत्या करची पडटा? सावकारा कडल्यान घेतलेले कर्ज ते फेडूंक शकना. तेकाच सपोर्ट करपा खातीर म्हणजे आमी जो डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर तेका दिवपाचें ठरयलें. फसल विमा योजना आसतले किंवां तेका डायरेक्ट बेनिफीट म्हणजे शेतकऱ्याक सुद्दां ह्या काळांत 2-2 हजार रुपया 3 फावटी कसलोच फॉर्म भरूंक ना, कसलोच अर्ज करूंक ना, तेणी एप्लिकेशन करूंक ना जाल्यार सुद्दां शेतकऱ्याक डायरेक्ट पयशे बेनिफीट ट्रान्सफर करपाचें काम माननीय मोदीजी डिबीटीच्या माध्यमांतल्यान केलें. आनी हीच क्रांती फुडें व्हरपा खातीर वेगवेगळ्या राज्यांत वेगवेगळे कार्यक्रम. आमचो विचार आसा आमी ऑलमोस्ट पूर्ण राज्य डिजिटलाच्या माध्यमांतल्यान फुडें व्हरपाचें. ईच एंड एवरी स्कीम, ईच एंड एवरी योजना म्हणजे बँके कडेन लिंक न्ही तर प्रत्येक पेमेंट आमी UPI स्टार्ट केल्या उपरांत हांव पयर प्रणव टेकन द इनिशिएटिव्स गांवणेकार, प्रणव फायनान्स सेक्रेटरी सगळ्यांनी इनिशिएटिव्स घेवन सरकारांतलो प्रत्येक पेमेंट कॅश कोणी घेवनूच येवपाचें ना. उरलेल्या डिपार्टमेंटाकूय आमी UPIचेर हाडटा. तुमी डायरेक्टली तुमी अकाउंट ट्रान्सफर करा, तुमच्या मोबायल अकाउंटांतल्यान करा, तुमी बाकीचो आसा जाल्यार UPIतल्यान करा. वेगवेगळ्यो सिस्टम म्हणजे कॅश हँडलींग बंद करप सरकाराच्या माध्यमांतल्यान ऑलमोस्ट आमची अर्द्यावधीक डिपार्टमेंट जी आसा ही कॅशलेस जाल्ली आसा. आमी UPI वयल्यान पेमेंट घेता. आनीक थोड्या दिसांनी ह्या सगळ्या डिजिटल क्रांती करता आसतना ऑलमोस्ट पयलें फायनान्स डिपार्टमेंट वेगवेगळ्या सत्तांतल्यान UPI पेमेंट घेवपाचे, रिसीव करपाचे सगळ्या डिपार्टमेंटा कडेन. सगळ्यो स्कीम, सगळ्यो योजना हाज्यो लिंक करता आसतना आमी जेका म्हणटा जो डिले जायत आसा, वेगवेगळ्या सबसिडीक डिले जाता, स्किमीक डिले जाता, ती हर्डल्स सगळीं कमी केल्या. म्हणजे ऍडव्हान्स टॅक्नॉलॉजीच्या दोराचेर आमी ऑलमोस्ट इज ऑफ डुईंग द बिजनस, इज ऑफ लिव्हींग, हॅपिनेस इंडेक्स कशा पद्दतीन वाडचो हाजेर सातत्यात सरकारान भर दिला. आनी म्हणून तर आमी आमच्या ह्या बिल्डिंगेचो किंवां ह्या पुराय इन्फ्रास्ट्रक्चराचो खूब बरो उपयोग आमचे सगळे स्टाफ करतले. आनी हें सगळें करपाक म्हाका दिसता खूब मोठ्या प्रमाणांत सहकार्य लागता तें आमच्या पुराय स्टाफाचें. तुमचें सगळ्यांचें जर सहकार्य मेळत जाल्यार आमी समेस्त गोंयच्या लोकांक खूब बरी सर्वीस दिवपाक शकतले. तुमचेर सगळ्यांचेर डिपेंड आसा. त्या खातीर हांव परत एकदां तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट करता किंवां माननीय मोदीजीचें स्वप्न विकसीत भारत आनी आत्मनिर्भर भारत हें तेंचें मिशन, आमी जें स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेच्या अंतर्गत जेका सुरवात केल्या त्या स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेंत वेगवेगळ्या सॅक्टरांत म्हणजे हालींच आमी जो स्वयंपूर्ण ई बाजार जो सुरवात केलो तो स्वयंपूर्ण ई बाजार सुद्दां जो आसा तो त्याच पद्दतीन म्हणजे एखाद्याचो प्रॉडक्ट आमी गांवांतल्यान विकत घेवप, डायरेक्टली पयशे तेज्या अकाउंटाचेर ट्रान्सफर जावप इतक्या पर्यंत आमी सिस्टम आसल्या. पण म्हाका दिसता तुमचे सगळ्यांचे जर स्टाफाचे खूब बऱ्या पद्दतीन सहकार्य मेळ्ळें
जाल्यार एक लेवलाचेर डायरेक्टर आमचो उमरस्करी खूब बरें काम करूं शकतलो. ताज्या उपरांत आमचो प्रिंसिपल सेक्रेटरी फायनान्स आनी फायनान्स डिपार्टमेंट आनीक नेटान काम करपाक शकतले. तुमच्या सगळ्यांच्या म्हणजे इंस्ट्रक्शनाचेर डायरेक्शनाचेर तुमी सगळ्या वेगवेगळ्या कारण तुमी A to Z सगळे जाण प्रत्येक डिपार्टमेंटा कडेन. हांव एकदां पळयता की आमच्या डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्साचो स्टाफ खंयसरूच ना असो ना, कारण सगळ्यांक गरज आसा तेजी. ईच एंड एवरी डिपार्टमेंटान आमचो कोण तरी AO बसला, अकाउंटंट बसला, जाल्यार जॉयंट अकाउंटंट बसला, सगळे जाण बसले. ह्या सगळ्यांनी जर ही सिस्टम वेवस्थीत इम्प्लिमेंट करपाचो जर प्रयत्न केलो जाल्यार खूब बऱ्या पद्दतीन आमी करपाक शकतले. हें सांगता आसतना हांव हर्डल फक्त एकूच सांगता. बऱ्याच जाणांक दिसलें की आमी हावजींग लोन बंद केलें म्हणून, पण आमी हावजींग लोन बंद कित्याक केलें तेंय सांगता. हावजींग लोनाची सिस्टम इतली कटकटीची आशिल्ली की तुमचो इंस्टॉलमेंट एक म्हणजे सरकारूच फारीक करी. डेट वर्स दोन दोन वर्सां थोड्या जाणांचे अकाउंटा वयले पयशेच कट जायनासले. सरकार फारीक करी, दुसरे कडेन ताजो इंट्रस्ट प्रत्येकाचे जेन्ना घेवन बसले तेन्ना येदे व्हडले प्रॉब्लेम्स सरकाराच्या फुडें आयले. किंवां ते एकटो रिटायर्ड जावन गेल्या उपरांत सरकारान ताजो लोन फारीक केला, तेज्या अकाउंटा वयल्यान कॅन्सलूच करूंक ना. हे सगळे सरकाराच्या लक्षांत आयले. ताज्या खातीर परत एकदां आमी हावजींग लोन सुरू करतले, ताका लागून भिवपाची गरज ना. तेंय सांगता. आमी सांगलां हावजींग लोन सुटसुटीत रित्या आमी सुरवात करता, कारण जेणे करून आमकांय खबर आसा की ताका रेट ऑफ इंट्रस्ट नो डाऊट आमी थोडो बेअर करता, तुमी थोडो बेअर करा. अशा सिस्टमांतल्यान हावजींग लोनूय बी आमी बरी स्किम काडूनय ते सुरवात करपाचे आसा, जेणे करून तुमकां इन फ्युचर कोणाकूच तेजी कसलोच प्रॉब्लम जावचो ना. तुमी इजिली जेन्ना लोनूय पेमेंट करपाक शकतले. गव्हर्मेंटूय त्या ज्या बँकां कडेन टायअप करता तांच्या कडेन एकेच न्ही तर वेगवेगळ्या बँकीं कडेन टायअप करून सुरवात करतले. आमच्या फायनान्स डिपार्टमेंटाच्या वतीन सगळ्यो नॅशनलायज बँक आमी एम्पॅनल्ड केल्या. ह्यो एम्पॅनल्ड बँक्स ह्यो वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटा कडेन वर्कींग सुरू करतले आनी वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्यो स्किम्स आनी सबसिडीज ह्यो त्या त्या बँकेंतल्यान वयतले. आनी इवन दो ताज्या खातीर लागपी पुराय सिस्टम ही आमकां ती वयल्यान बँक प्रोवायड करता, ही खूब बरी गजाल आसा. त्या खातीर पुराय अकाउंट डिपार्टमेंट हे डिजिटल माध्यमांतल्यान सुरू आसा. हाज्याय फुडें उरलेले प्रोग्राम्स आमचे त्याच धर्तीचेर सुरू उरतले. परत एकदां म्हणजे कौटिल्य ह्या बिल्डिंगेचे हांव वास्तूत तुमी आज धनत्रयोदशीच्या दिसा, म्हणजे धन हे सगळ्यांत महत्वाचे आसा, धना शिवाय कसलीच गोष्ट फुडें वचूंक शकना. त्या धनत्रयोदशीच्या दिसा आमी ह्या बिल्डिंगेंत वास्तूत पदार्पण करता. आमच्या उमरस्करान बरो म्हूर्त सुजून काडलो, त्याच म्हुर्ताचेर आज आमी दोन एके वाटेंतल्यान कला अकादमीचें उक्तावण परत केलें. म्हणजे कला आनी संस्कृतीचें जतन करता आसतना अर्थय तितकेंच म्हत्वाचें आसा. त्या खातीर ह्या लेखा भवनांत आमी आज पदार्पण केलां. सगळ्या जाणांक ह्या लेखा भवनाच्यो कौटिल्य चाणक्याच्या अर्थशास्त्रा प्रमाणे सगळ्यांनी म्हाका दिसता जर इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न केलो. हांवें फक्त डायरेक्टराक सांगलां तुजे तकलेर वयर तलवार दवरल्या म्हणून. एक कितें आसा की ती म्यान आसा, भायर काडलेली ना, त्या खातीर भंय ना थोडोसो. ती जर भायर काडलेली आशिल्ली जाल्यार सामको कटाक्षान वागचो पडटलो आनी ह्यान फुडें बी तो तसोच पद्दतीन वागतलो. हाजी जो जो कोण त्या खुर्चेर बसता इट इज अ रिस्पॉन्सिबल चॅर, त्या खातीर तेजेर वयर तलवारीचें चित्र दवरलेलें आसा. तेंय तितकेंच आनी तें स्वता तेणीच दवरून घेतलां हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा. त्या खातीरय हांव तेजें अभिनंदन करतां. आमी सगळे जाण चाणक्य नीती वापरून अर्थनिती राज्याची सुदरतले हाजे कडेन सगळ्यांनी लक्ष दिवचें. परत एकदां तुमकां दिवाळीच्यो खूब खूब शुभेच्छा. देव बरें करूं.